नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव अक्षता छत्रे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज अस्तंत बंगालांतल्या लोकांक येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक मत दिवचें आनी बेकोशितो पश्चिमोंगो म्हळ्यार विकसीत अस्तंत बंगाल करपाच्या उपक्रमांक चालना दिवपाचें आवाहन केलें. नरेंद्र मोदी हांणी बंगाली नव्या वर्साच्या निमतान बंगालांतल्या लोकां कडेन पत्रा वरवीं विचार उक्तायल्यात. सध्याच्या सत्ताधारी पक्षाच्या राजवटीन पुराय अस्तंत बंगालान भयाचें वातावरण आसा आनी तरणाटे बेकार आशिल्ल्यान हेर राज्यांनी वचपाक लागल्यात अशें तांणी सांगलें. भाजप सत्तेर आयले उपरांत खंयचोच तरणाटो रोजगारा खातीर राज्या भायर वचचो ना अशें आश्वासन तांणी दिलां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी बंगालांतल्या लोकांक बायलांची सुरक्षीतताय आनी सुरक्षे कडेन सगळ्यांत चड प्राधान्य दितले अशें आश्वासन दिलां. विकसीत भारत साकार करपा खातीर उदरगतीच्या मळार प्रामाणीकपणान समर्पीत जावचें अशें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकांक केलां. कर्नाटकांतल्या आदिचुंचनगिरी मठ हांगाच्या गुरू भैरवैक्य देवळाच्या उक्तावण सुवाळ्यान उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की समाजा खातीर आपलें जिवीत ओंपपी संतांची आनी समाजाची हीच नदर आशिल्ली. कर्नाटका में दर्शन की गहराई और टेक्नोलॉजी की शक्ति दोनों यहाँ मौजूद है. श्री आदि चुंचनगिरी महासंस्थान मठ जैसे आध्यात्मिक केंद्र इस महान भूमि की महान देन है. ये संस्था तत्वज्ञान, आध्यात्मिकता और नैतिक मूल्यों के माध्यम से समाज को दिशा देती है. प्रधानमंत्री मोदी हांणी नागरिकांक एकठांय येवपाचें आवाहन केलें. देशी वस्तू आनी उद्योजकांक चालना दिवप स्वदेशी चळवळीन चालना दिवपाचोय उलो तांणी मारलो. भारतीय लोकांनी देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी भेट दिल्यार पर्यटकांक चालना मेळूं शकता अशें तांणी सांगलें. तशेंच रसायनां आनी किटकनाशकां टाळून सेंद्रीय आनी सैमीक शेती करपा विशीं ते उलयले. अस्तंत बंगालाची मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी आयज बंगाली नव्या वर्साच्या निमतान अस्तंत बंगालांतल्या लोकांक परबीं दिली. राज्यान सांस्कृतीक आनी धर्मीक समरसताय तिगोवन दवरपा खातीर येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत लोकांनी मतदान करचें अशें आवाहन तांणी केलें. भाजपान SIR वरवीं अस्तंत बंगालांतल्या लोकांक मतदानाचो हक्क उणो केला असो आरोप ममता बॅनर्जी हांणी केलो. अस्तंत बंगालांतल्या लोकांक येवपी वेंचणुकेंत तृणमूल काँग्रेसीक मत दिवचें अशें आवाहन तांणी केलें. रशियेन काल रातीं युक्रेनाचेर व्हड प्रमाणांत हल्लो करून दक्षिण बंदराच्या मुळाव्या साधन सुविधांक निशाणो करपा खातीर शेकड्यांनी ड्रोन आनी 3 बॅलिस्टीक क्षेपणास्त्रां वापरलीं. ह्या हल्ल्यान एकल्याक मरण आयलें आनी 7 जण जखमी जाल्यात अशें युक्रेनाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें. युक्रेनच्या हवाई दळान सांगलां की रातच्या वेळार 324 ड्रोन क्षेपणास्त्रा सयत हल्लो जालो. तांच्या हवाई संरक्षणान 309 ड्रोन आडयले पूण क्षेपणास्त्रां आनी 13 ड्रोनांनी 9 लक्ष्यांचेर धपको दिलो. सांख्यिकी आनी कार्यावळी अंमलबजावणी मंत्रालय म्हळ्यार मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स अँड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशनान जाहीर केल्ल्या म्हयनाळ्या कामगार बळ आनी बेकारीच्या आंकड्या प्रमाण देशांतल्या 15 वर्सां वयर आनी ताचे वयर पिरायेच्या लोकसंख्येचे बेकारीचे प्रमाण मार्चान मातशें वाडून 5.1% जाला, जे अंदू फेब्रुवारीन 4.9% आशिल्लें. CBSEन 2025-26 वर्सा खातीर 10वीच्या वर्गाचो निकाल जाहीर केला. तातूंत एकंदर उत्तीर्ण जावपाची टक्केवारी 93.70% आसा. ह्या निकालान चलयांनी चल्या परस 94.99% मेळोवन यशस्वी कामगिरी केल्या. गोंयान उश्णताय वाडिल्ल्यान सध्या नागरिकांक व्हड त्रास सोंसचो पडटा. हे फाटभुंयेर भारतीय हवामान खात्यान नागरिकां खातीर कांय म्हत्वाची मार्गदर्शक तत्वां आनी उपाय जाहीर केल्यात. सकाळीं 10:30 ते दनपारां 3:30 मदीं हवामान चड अस्वस्थ आसता, देखून शक्य जाल्यार ह्या वेळार भायर सरप टाळचें. तुमची दिसपट्टी कामां सकाळीं पयलींच वा सांजवेळार उसरां पुराय करचो प्रयत्न करपाचो. उदकाची पातळी सांबाळपा खातीर भरपूर उदक पिवपाचें आनी सदांच उदकाची बाटली आपल्या वांगडा व्हरपाची. खेळ IPL क्रिकेट सर्तीन काल रातीं चेन्नईच्या चिदंबरम स्टेडियमान जाल्ल्या चेन्नई सुपर किंग्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स ह्या सर्तीन चेन्नईन 32 धांवड्यांनी कोलकाताक हारयले. आयचे मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बांगळूर लखनौ सुपर जायंट्स ह्या पंगडा आड खेळटलो.
हो सामनो बेंगळुरूच्या एम चिन्नस्वामी स्टेडियमार सांजवेळार 7:30 सुरू जातलो. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपले. आमचे मुखावेले खबरापत्र आयकयात फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.